चालू आसा आज ताजी अवेरनेस चड आसा त्या वेळाचेर आमकां सादारणची 2-3 वर्सां ताजी अवेरनेस करपा खातीर खूब लोकांक सांगची पडली आज ती स्मुथली चल्ली आसा आज तशी अडचण ना आनी आज कशें आज आमी वेगवेगळे हॉस्पिटलांनी त्या कॅम्पेनान केल्ले आसा आज विशेष करून आमच्या GMCक सुद्दां तशी फेसिलिटी अवेलेबल आसा आज पूण त्या वेळाचेर न्ही आतां ही स्कीम ट्रायबल लोकां खातीर तर ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची योजना ट्रायबला खातीरच आशिल्ली की ती योजना दुसरे अन्य म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान करपाक आमी आमचें काम ते सरकारान दिसता पूण आमी म्हणजे समाजांतले दुख्ख पिडा ही विचार करून आसा न्ही अशी एक समस्या आसा हाचो विचार करून आसा न्ही की ती म्हणजे विशेष करून आसा न्ही की त्या भायर एक वान म्हणटा वताले ताका घाडी देंवता बाकी सगळे अशे बंधू बाबा आसा हाजे कडेन लोक वताले म्हणजे प्रॉपर सायंटिफीक ट्रिटमेंट जी ती घेवपाक जाय ती घेवपा खातीर म्हणजे एक प्रकारचें एज्युकेशन कमी आसल्यामुळे एक तरेचे खंयचे अशा हाजेर बंधू बाबा किंवा भाऊ देवता हाजेर लोकांची श्रद्धा आसल्यामुळे जावंक शकता तातूंत जे लोकांक भायर काडपाच्या सुविधेन आनी खरें एक फॅक्ट जो आसा न्ही तो लोकांक दाखोवन दिवपाच्या सुविधेन आनी तांणी विश्वास दवरपाच्या सुवातान आमी एक पात्र ठरले आज म्हणजे त्या वेळाची ती आमकां खूब चॅलेंज आशिल्ली पूण आज ताची अवेरनेस खूब मोठे व्हडून जाल्लें आसा की अशें जावंक शकता हाजे खात्री लोकांक मेळटा आतां पर्यंत 300 जवळ 350 एप्लिकेशन काडली आनी तातूंतले सादारणशे 60 जाणांची प्रत्यक्ष ह्या सगळ्या हाजेर फायदे घेवन आसा न्ही ताका भरती जाली आनी तातूंत 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन जाल्ले आसा गोंयांतल्या खंयच्या हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट गोंयांतले सादारणशे 3-4 हॉस्पिटल आमी 7 एम्पॅनल हॉस्पिटल प्रायवेट आसा प्रायवेट हॉस्पिटल आत्तां आयली ती GMC घेतली पयलीं GMC नाशिल्ली की आमचे गव्हर्मेंटान नाशिल्ली सरकार कितके पयशे दिता म्हणजे कॉस्ट ह्या योजनेक वेगवेगळ्या फेजीचेर अप टू 5 lakhs पर्यंत जे आसा न्ही की ताका त्या योजनेक आमी प्रोविजन केलें आसा कांय जाणांक 5 लाख लागता कशें अशें ना पूण हायर लिमीट जे आसा न्ही 5 लाख पर्यंत प्रायवेट हॉस्पिटलांनी 5 लाखाचे जर वयर गेले जाल्यार आमचे कडेन वयर गेल्ले जाय ती अशी केसीस आमचे येवंक ना म्हणजे ताजे पेक्षा चड लागले अशें केन्ना करूंक ना पण आतां पर्यंत जे आसा न्ही लोकांनी की ताचो म्हणजे हायर सायडीन जे आसा न्ही 5 लाख कोणाक 3 लाख लागले कोणाक 3.5 लाख लागले कोणाक 4 लाख लागले म्हणजे हांवें ट्रिटमेंट घेतली पण हितून कितके जाणांक तेजो लाभ जालो असो तेच आतां पर्यंत आसा न्ही 60 जाणांक सारको लाभ जालो आनी तातूंतले 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन्स उरले आनी एप्लिकेशन आमचे जवळ 350 एप्लिकेशन आतां हेजो एक विशय की आतांच्या म्हणजे आतांचे जे हें आसा लोकांची जी राहणीमान आसा त्या हितून लोकांक चडशे जाणांक म्हणजे लेट भुरगीं जातात किंवा थोडी कितें जाता न्ही ती सुद्दां एक म्हळ्यार एक गोंयाक देशभर एक समस्या आसा आज जर आमी पळय म्हाका आमचे मिटींग आशिल्ली त्या मिटिंगेक म्हाका आमचे GMC जे गायनेक जे स्पेशलिस्ट आसात तांणी आमच्या बरोबर मिटींग आशिल्ली म्हणजे ह्याच योजने संदर्भांतली तांचें म्हणणें आशिल्लें की गोंयचो रेशो जो आसा 1.2 1.3 आनी नॅशनल जो रेशो आसा तो 2.2 आनी त्यामुळे म्हाका ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ह्यो गजाली आमकां करणें कितें गरजेचें आसा आज अनेक प्रकारच्यो समस्या म्हणजे आज आमी पळयले आसा जायते समाजा मदीं आसा न्ही जे आज म्हणजे कांय जाणांक भुरगीं जल्माक घालपाचें ना अशे मानसिके लोक आसा कांय जाणांक एकच भुरगीं जल्माक घालपाचें आसा कांय जाणांक अशा प्रकारच्यो समस्या आसा त्यामुळे एक ह्या सगळ्या गजालीचेर आसा न्ही म्हणजे फुडें एक मोठी समस्या निर्माण जावंक शकता आनी ती जावची न्ही त्या खातीर जे आसा सगळ्यांनी आमी केअर घेवपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता ही योजना आमी त्या वेळाचेर जी 2012 ते 17 घातली त्यामुळे खरेंच म्हणजे आमकां आयडिया येवप आनी त्यो समस्या समजून घेवप आनी इतलीच समजे त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर ताणें ती उखल धरप जे आसा न्ही ताका खरेंच अप्रिशिएट करप आणि देशान अशी खंय आसली काय तुमची देशाक खंयच नाशिल्ली पयलीं आत्तां रिकडेंट हें जाल्लें आसा म्हणजे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा न्ही ताजे जे ट्रिटमेंट दिता पण बाकी खंयच्याच प्रायवेटाक ना आणि क्रायटेरिया कितें अप्लाय करपाक लोकांक न्ही तो ट्रायबल आसता जालो तें ताजें सर्टिफिकेट लायलें की ताजे जवळ 40 वर्सांचे वयर जाता म्हणजे अप टू म्हणजे तो म्हणजे 40 वर्सां पर्यंत तो प्रयत्न करूं शकता 40 वर्सां पर्यंत ताका भुरगीं जाली नासत जाय जाल्यार तो केलो आतां लग्नाक 40 नंतर जाता हें आतां सद्याचें सिच्युएशन आहा की
चडशे त्या वयाचे एक वेगळी आसा पूण आमी एवरेज धरताले की 25 वर्सां लग्न जालां आसूं जर एक 8-10 वर्सां जाली भुरगीं जालें आसूं जाल्यार त्या मनशान ट्रिटमेंट घेवपाची गरज आसा एक 5-6 वर्सां तरी आमी ताजें पळयतात. आता आनी प्रश्न आला की आतांचे जे राहणीमान की आतांचे खाणे बिणे जे आसा लोकांनी पद्दत जी खाण्याची तेज्या खातीरूय प्रॉब्लेम जाता अशें दिसता तुमकां? पण त्या खातीर म्हणजे तो विशय म्हजो नाही, न्ही पण- तो विशय पळय कशें आसा आनी ह्या विशयात म्हाका समस्या दिसली जातली त्या विशया संदर्भात हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा ते सगळे आसा ते वेगळे पद्दतीन ते रिसर्च करूंक शकता आनी ताच्या संदर्भात आनी त्या संदर्भात काम चालूय आसा. येस थँक्यू.